बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रितीच्या भाव भयणांदो, ह्या वेळार आमी खेरीतपणी ह्या विशयाचेर आमी नदर मारता. एकामेकाचो मोग करुया. जेजून आमचो मोग केला तसो. ह्या वेळार आमी एकामेकाचो मोग हाचेर आमी थोडीशी शिकवण आयकतले. जेजू हे शिकवणे विशीं कितें म्हणटा, मागीर जुवांव एकामेकाचो मोग आमकां करूंक कसो लायता ह्या विशयाचेर आमी नदर मारतना त्याच पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारुया आनी आमचे संबंद आमच्या घोराब्यान, आमच्या शेजाऱ्यां मदीं, आमच्या घरच्यांताय वो जायत आमकां आसा त्या दुस्मानाताय ह्या वेळार आमी हे सगळे संबंद सर्गीच्या बापाक भेटोवया आनी ह्याच पवित्र आत्म्याक दर एकेका आमच्या संबंदान आमी सुरवातेकूच येवकार दिवया. हे पवित्र आत्म्या बापाच्या, हे पवित्र आत्म्या जेजूच्या, तुजे कृपेन हो वेळ ह्या वेळार आमकां भरून हाड. ह्या वेळार आमी देवाचें उतर आयकुया. पयलो जुवांव 4 7 वोडतावन. मोगाची जोर आनी भावार्थ. देव म्हणल्यार मोग. म्हज्या आपुरबायेच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग म्हणल्यार देवा कडचोच आनी जी कोण मोग करतात तीं देवांतावन जल्मल्यांत आनी देवाक वळखतात. जी कोण मोग करिनात तांकां देवाची वळख मेळूंक ना. कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. मोगाच्या भाव भयणांदो, ह्या वेळार खेरीतपणी आमी दर एका आमच्या जिविताच्या भागान नदर मारतले. दर एक भाग, जायत आमचो कुटुंबीक भाग, काजारी जिवीत हातून मोग आसा वो ना, शेजार शेजाऱ्यां मदीं, सासूमाय सुने मदीं, वो ह्या सगळ्या भागांनी आमी नदर मारतले. कित्याक लागून आमी आमच्या जिवितान निराशेपणान जियेता. जेजूक आमच्या जिवितान कितें जाय, जेजूक आमच्या जिवितान कशे भाशेन मोगान भरलेलीं मनशां आमी जावंक जाय हाचे विशीं आमी नदर मारता. तेन्ना आतांच आमी देवाचें उतर आयकलां. पयल्या जुवांवाची 4 7 वोड. एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग म्हणल्यार देवा कडचो आनी जी कोण मोग करतात तीं देवांतावन जल्मल्यांत आनी देवाक वळखतात. मोगाच्या भाव भयणांदो, हे देवाच्या उतरांत आमकां मुखार मेळटा नवे वडीन. देवान आमचो मोग इतलो केलो की आपल्या पुताक ताणें आमच्या पासत ओपून दिलो आनी हाच्या वेळान सर्गीचो बाप आमचो कितलो मोग करता तो ताणें दाखयलो. देव आमकां मोगान जिवंक उलो करता आनी ज्या जाग्यार मोग आसा त्या जाग्यार देव आसा. ज्या जाग्यार मोग आसा त्या जाग्यार सगळीं बेसांवां आमकां दिसून येता. फुडें आमच्या जिवितान ह्या वेळार आमी कोश्टावता. कित्याक आमकां घडये बरो वावर ना, प्रॉपर जॉब नो जॉब, वो आमकां घडये दुसरी हेर वस्तू दुडवांची अडचण आसा. घडये आमकां संबंद आमचे हालोवन आमी निराशेपणान पडलेलीं आसा. मोगाच्या भाव भयणांदो, आयज देव आमकां जण एकल्याक उलो करता. जर तर आमच्या जिवितान खुशालकाय जाय, जर तर आमच्या जिवितान सगळें बरेंपण जाय, बेसांवां जाय, जाल्यार देव आमकां आयज उलो करता मोगान भरलेलो मनीस जाव. हाचेरूच आटापलेली एक काणी तुमच्या मुखार हांव दवरतां. आनी काणी म्हणल्यार एक जोडप्याची, काजारी जोडप्याची, जातून जॉन आनी पॉल नांवाची ही भाव भयणां लग्न जातात. खूब गरीब तीं आसलेलीं. तांचे लागीं एक व्हडलें भाट आसलेलें, पूण ताचे ह्या भाटान एके भाशेन कांयच उत्पन्न जायनासलेलीं आनी ताचो घरकार दुसऱ्या जाग्यार कामाक वेतालो. जेन्ना घरकार कामाक वेता सकाळीं उठून ताची घरकान्न आपल्या घरांतली भायर सरता आनी भायर एक सोफा आसता. ह्या सोफाचेर तेग जाण दादले तिका बसलेले दिश्टी पडटा. ब्लू, तांबडे आनी धवे
ही बायल बेता आनी तांचे लागीं विचारता तुमी कोण आनी कितें करतात आनी तेन्ना हे तेगूय दादले ते बायलेक सांगतात तुजो घरकार घरांत आसा काय म्हूण विचारतात तेन्ना ही बायल म्हणटा म्हजो घरकार घरांत ना तर ते तेगूय दादले म्हणटात पोत्तून बसतात आनी म्हणटात तुजो घरकार घरांत आयल्या उपरांत तूं आमकां सांग आमी उपरांत तुज्या घरांत भितर सोदतले हांव सांजेचो वेळ जाता घरकार वावर करून परतून घरा येता जेन्ना ती बायल कितें घडलोलें सकाळचें सगळें आपल्या घरकाराक सांगता तर घरकार म्हणटा वच बेगीन वाट सूर आसतले ते तांकां आपय आनी घरकान वेता आनी तांकां तेगूय जाणांक म्हणटा पळय म्हजो घरकार घरांत आयला तेगूय तुमी भितर सरात तेन्ना ते म्हणटा भितर सरचे आदीं आमी कोण ते तुमकां सांगूंक सोदता आनी तेगूय दादले आपआपली वळख करून दिता पयलो म्हणटा हांव जावन आसा मोग आय एम लव दुसरो म्हणटा हांव जावन आसा गिरेस्तकाय माणकां मोतयां आनी तिसरो म्हणटा हांव जावन आसा एस सक्सेस लव रिचीज एंड सक्सेस ते म्हणटा आमी तिगूय वेगवेगळे भाशेचे तर वच भितर परतून घरकारा लागीं विचार कितें जाय तें माग म्हूण कितें एकूच तुवें मागूंक जाता कित्याक आमी तेगूय बाराबोर वेनात आमी फकत कोणूय एकल्याक तुवें मागूंक जाता गरीबसाण ह्या कुटुंबाक आसलोली काजारी जोडपें जाय तें गरीबकायेन कश्टवतालें ती घरकान भितर वेता आपल्या घरकाराक म्हणटा पळय आमकां आयज जायतें बरेंपण मेळटलें ते एक जाण दादले आसात ते म्हणटात एकलो म्हणटा आपूण मोग दुसरो म्हणटा गिरेस्तकाय आनी तिसरो म्हणटा एस तर सांग म्हज्या घरकारान आमी कितें मागुया घरकारान आनी वेळ करूंक ना घरकारान म्हणलें चल वच आनी माग गिरेस्तकाय कित्याक आमकां गिरेस्तकाय जाय म्हाका वावराक वचूंक नाका भांगार मोती आमच्या घरांत आसतली घरकान ओगीच पडटा घरकान म्हणटा गिरेस्तकाय आसल्यार सगळें जातलें आमी येस मागुया लेट अस बी सक्सेसफूल इन लायफ घरकाराक गिरेस्तकाय जाय घरकान्नीक येस जाय तर इतल्यान तांचें ल्हान भुरगीं जे त्या जाग्यार आसलोलीं ताच्या कानार आवय बापूय कितें उलयतात तें कानार पडटा हें ल्हान भुरगीं येता आनी म्हणटा मामी डॅडी तुका जाय येस सक्सेस आनी तुका जाय गिरेस्तकाय पूण हें सगळें आसोन जर तर आमकां मोग ना जाल्यार कित्याक उपकारता सगळें सोडून दियात आमकां फकत मोग आसून शांती आसल्यार पुरो ह्या भुरग्याची जाणवायेची उतरां ही आवय आपल्या कानार घेता आनी घरकाराक सांगता आनी घरकार म्हणटा आसा तें घेवन आमी खुशाल रावया फकत मोग आसल्यार आमकां खुशालकाय आसतली आनी घरकार म्हणटा वच कोण तांच्या मदें मोग म्हणटा ताका भितर आपय आनी ही घरकान वेता आनी तेगूय जाणांक म्हणटा तुमच्या मदलो मोग कोण आनी ब्लू घालून आसलोलो म्हणटा हांव मोग तर म्हज्या घरकारान आनी आमी भासायलां की आमी फकत आमकां मोग जाय आनी जेन्ना तूंच म्हज्या बराबर यो म्हूण ती वचूंक वेता ती वचूंक वेताना फाटल्यान वळोन पळयल्यार तिका पांयांचो आवाज येता आनी ती म्हणटा हांवें फकत मोगाक आपयला जाल्यार तुमी आमच्या बराबर कित्याक येतात फकत म्हाका मोग जाय तेन्ना मोग आनी दुसरे उरलोले उलोवंक लागतात आनी म्हणटात पळय तुवें जरी तर गिरेस्तकाय मागलोली जाल्यार फकत गिरेस्तकाय आसपाची आनी कांयच आसपाचें न्हू हें जायते समाजान घडटलें तुमकां दिसची पडटा जरी तर एस मागलोलो एस आसपाचो पूण मोग आसपाचो न्हय जेन्ना तुवें बऱ्या मनान मोग मागलो मोग म्हणजे देव मोगा बराबर देव आसता आनी देवा बराबर गिरेस्तकाय आसता आनी देवा बराबर येस आसता तर आयज तुवें मोग मागला म्हणटकूच तुज्या बराबर गिरेस्तकाय येता आनी तुज्या बराबर येसूय येता प्रितीच्या भाव भयणांदो हें उदाहरण आमी आमच्या मनान धरुया सुरवातेक हांवें वाचलें देव म्हणल्यार मोग जाच्या बराबर देव आसा ताच्या बराबर मोग आसा आयज घोडे आमच्या जिवितान आमच्या घोराब्यान आमच्या फामिलीन झगडीं झुजां चलतात गिरेस्तकायेक लागून भाटां बेसांक लागून आनी हेर वर आवय बापायच्या भांगाराक लागून आयज देव आमकां आमच्या मनान घालता हे ओस्तोरीन ह्या घोराब्यान मोग मागलो
मोगा बराबर देव आयलो, देवा बराबर गिरेस्तकाय आनी देवा बराबर येस. आयज जर तर आमी आमच्या जिवितांत आमच्या घरच्या मदें झगडी करून, दुस्पोट करून, दुस्मानकाय करून जियेतात, सगल्यांक तुमकां आनी आमकां एक संदेश. मोग ज्या जाग्यार आसा तांकां गिरेस्तकाय केन्नाच उणी जावची ना. मोग जांकां आसा तांकां सुसेग शांती केन्नाच उणी जावची ना. ज्या जाग्यार मोग आसा त्या जाग्यार भुरगीं बऱ्यापणान वाडटात आनी त्या भुरग्यांक येस सक्सेस आसताच. तर आमी आमच्या जिवितांत हें उदाहरण मनान दवरुया. मोग आमी विचून काडुया. न्हय गिरेस्तकायेक लागून झगडीं, ओ येस जोडपाक लागून दुसऱ्याक चेपून दवरप, आपूण वयर चडप. पूण जेन्ना जो मनीस मोगान भोंवता ताच्या बराबर देव आसता. मोगान भोंवतल्या मनशा सवें दुसरो लोक बरे भाशेन जियेतात हाची आमी देख घेवया. पयल्या कोरिंतकाराच्या 3ऱ्या वेसपरान 13वे वळीन भाग्योन पावलो आमकां बरीशीं उतरां म्हणटा. हे आमच्या जिवितांत आसात भावार्थ, बरो वासो आनी प्रिती मोग. 3 वस्तू तो मुखार दवरता. भावार्थ, बरो वासो आनी प्रिती मोग. आनी हे तिनूय पूण हाचे मदीं उत्तम म्हणजे उंचा मोलाचो जावन आसा प्रिती मोग. भाग्योन पावलो ही आमकां वोस आमच्या मुखार दवरता. सगळें आसूंक जाय पूण उत्तम सगळ्या मोलाचो जावन आसा मोग, प्रिती मोग तो म्हणटा. आयज जेजू आमकां प्रिती मोगान बोल्लोलीं मनशां जावंक उलो करता. जण एकल्यान आमच्या काळजान आमी नदर मारुया. कितें आसा आमच्या काळजान ह्या वेळार? राग, कोणाची दुस्मानकाय, कोणाची नाटकाय, आनी हाकाच लागून फुडें आमकां सुसेग ना, आमकां न्हीद पडना, आमी निराशी जाल्या, आमची चिंतलोलीं कामां जायनात. मोगाच्या भाव भयणांनो, सर्गीचो देव आमच्या बापाक जाय आमी सगळीं खुशालकायेन बरेपणान बोल्लोलीं मनशां, आमच्या जिवितांत सगळें सुपूर्ण आसलोलीं. आनी हाकाच लागून मातेवाच्या 6व्या आवेस्वरान स्पश्टपणी आमकां बरयलेलें मेळटा. मागीर मातेव बरोवन म्हणटा, दुस्मानाचो मोग करुया, लव युअर एनिमी. जो कोण तुका त्रास कोत्ता, जो कोण तुका सोतायता, द वन हू पर्सिक्यूट यू, प्रे फॉर युअर एनिमी. तुज्या दुस्माना पासत माग. मागीर माथ्यू बरयता त्या 6व्या आवेस्वरान बरयता मुखार आनी अशें म्हणटा, जसो तुमचो सर्गीचो बाप सोपूर्ण तशी तुमी सोपूर्ण जायात. द वे युअर हेवनली फादर इज परफेक्ट, यू टू बी परफेक्ट. मोगाच्या भाव भयणांनो, खेरीतपणी आमी ह्या विशयाचेर नदर मारतना काजारी जिविताचेर आमी नदर मारुया. आयज जायती काजारी जोडपी गोंयांत, लंडन, अमेरिकाक आमकां दिसून येता. काजारी जिवितां मोडोन वेतात. आनी मुख्य कारण कितें? मुख्य कारण काजार जाल्या उपरांत आमी फकत दुसऱ्याच्यो चुकी पळयता. तो म्हजो घरकार वचो, तो म्हजो घरकार तसो, म्हज्या घरकारान अशें केलें, म्हज्या घरकारान तशें केलें. हाचेरूच आमी एक ल्हानशी नदर मारुया. आनी एक गणणी तुमच्या मुखार दवरता. एक नवेच काजार जालोली ही जोडपें जी घरकान न्यूच 1 म्हयनो 2 म्हयनो जालो घरकान धांवून आपल्या आवयच्या घरांत वेता आनी आवयक म्हणटा, माय म्हाका म्हजो घरकार नाका, म्हाका ताची वीट आयल्या. आवयन म्हणलें, बाय फकत 2च म्हयने जाल्या काजार जाल्यार तूं कित्याक अशें म्हणटाय? म्हजो घरकार अशें करता, म्हजो घरकार तशें करता, तो बुरसो, तो सारको न्हावना आनी जायत्यो वस्तू ते सांगता. आनी भाशेन आवय आनीकूच विचारता तेन्ना ती म्हणटा, म्हजो घरकार घरांत वावर करिना, म्हजो घरकार अशें करता, म्हजो घरकार आनी कितें करता, सगळें वायटूच घरकाराचें सांगता. आनी शेवटाक ही भयण ही ताची धूव अशें म्हणटा, माय म्हाका म्हज्या घरकाराक चितोच मारूंक जाय. माय सगळीं तोटाकता, मायचें तोंड उक्तेंच उत्ता. आनी माय मनांतल्या भितर चिंतून हे म्हजे धुवेक कशी हांव समजायतली. आनी ही माय म्हणटा, बरें तुज्या घरकाराक तूं मारूंक सोदताय, म्हजे लागीं एक मांडणी आसा. तुवें अशें करचें पडटलें, ताका रोखडोच मारलो जाल्यार लोकांक गमतलें की तुवें मारला म्हूण. सवकासायेन ताका मारुया. तर हांव तुका एक पिठो दितां,
हो पिठो तुवें जेवणांत सोद्दां घालचो पडटलो. आनी जेवणांत तूं सोद्दां पिठो घालतना तुका सवकासायेन 1 म्हयनो जाता म्हणल्यार तुजो गोरकार मोडटलो. पूण ताचे आदीं एक कंडिशन आसा म्हणटा तुवें करचें पडटलें. आनी तें म्हणल्यार तुवें तुज्या गोरकाराचो पयलो आतां मोग करचो पडटलो. ताची धूव म्हणटा कांयच न्हू माय हांव कोत्तोली. आनी ही आवय ताका सांगता पळय जें तुवें कितें पयलें करिनासलें तुवें आतां करचें पडटलें. तूं तुज्या गोरकाराक आयदनां धुवंक लायताली आतां तुवें आयदनां धुवंक पडटलीं. आनी हे भाशेन सगळें पॉजिटीव कितें कितें करूंक जाय कशे भाशेन मोगान भोवंक जाय ती आवय सगळी ह्या भुरग्याक ताच्या धुवेक शिकयता आनी धाडटा. घरकान परतून घरान येता आनी सद्दां जेवणांत हो पिठो घालता केन्ना काय म्हजो गोरकार मोडटलो म्हूण. पूण आतां आदीं ती गोरकाराचो मोग करिनासलेली आतां ती गोरकाराचो मोग करूंक लागता फकत दाखोवपाक. पूण दाखोवपाक म्हणल्यार ती गोरकाराक बरोसो कोत्ता, गोरकाराक वेळ साडटा, लोकांक दाखोवंक जाय म्हूण ताच्या आवयन सांगलोली. तर मोटरसायकलीचेर ती पयलीं पयस बसताली जाल्यार आतां गोरकाराक ती गोडो मारून गोड्याक सारकी धरून बसता आनी सगलो लोक पळयता मोठे दोळे करून आवय कितली मोगान भोंवता. आतां गोरकान चिंतता म्हजी चिंततलीं कामां सारकीं जातलीं, थोड्या तेंपान म्हजो गोरकार मोडटलो. सारको गोट वेंग मारून भोंवता तें पळोवन लोकूय खुशाल जाता. घरांत मोगान ती च्या करता, शाना च्या पी म्हणटा आनी बरेंशें जेवण करून रांदता. पयलीं रांदिनासलेली झोमॅटोचेर हाडटाली, रागान बोत्ताली, दीस भरूय नासा रावताली. आतां गोरकाराक बरी करूंक लागता. रोप आपुणूच उबोळटा, वॉशींग मशिनान घालून सुकोवंक घालता. गोरकार आपलो बरे भाशेन कामाक वेता येता. तांच्या मदीं एके भाशेन बरेपण जाता. आनी 1 म्हयनो जाता म्हणल्यार ही गोरकान धांवून आपल्या आवयच्या घरा वेता आनी म्हणटा माय तुज्या पांय पडटा म्हज्या गोरकाराक साल्वार कर, म्हजो गोरकार म्हाका मेलोलो नाका. आनी आवय म्हणटा कितें जालें पळय माय म्हणूंक लागता. म्हाका दिसतालें की म्हज्या गोरकाराची चूक आसली म्हूण, म्हजो गोरकार म्हजो मोग करिना म्हूण, वो म्हजो गोरकार असलो तसलो म्हूण. पूण आतां म्हाका कळून आयलें म्हज्या गोरकाराची कसलीच चूक ना, म्हजी चूक आसलेली. हांव म्हज्या गोरकाराचो मोग करिनासलेली. म्हज्या गोरकाराक हांव काम करूंक लायतालीं, ताचे लागीं उलयनासतना रावतालीं. हे भाशेन साबार वस्तू ज्यो म्हजी चूक आसलेली ती हांवें ताचेर घातलेली. पूण माय म्हाका आतां कळून आयलें हांवें म्हज्या गोरकाराचो मोग करूंक ना. आतां तुजे पांय पळोवन हांव मागता माय म्हज्या गोरकाराक साल्वार कर. तेन्ना ह्या आवयन म्हणलें बाय हांवें तुका जो पिठो दिलोलो जेवणान घालूंक तो मरपाचो न्हय पूण ताका फूड पावडर म्हणटा तो दिलोलो. हांव जाणा आसलोली तुका ल्हानपणींतल्यान व्हडलें हांवें केलां, तुजीच चूक आसली म्हूण. म्हाका जाय आसलेलें तुवें तुजी चूक वळखून तुज्या गोरकाराचो मोग केलोलो. आनी हे परी त्या घोराब्यान परतून मोग आयलो. खुशालकाय, शांती आनी भुरग्यांचें देणें देवान तांकां फावो केलें. मोगाच्या भाव भयणांदो, काजारी जोडप्यांदो, आयज आमच्याय मदें अशेंच कितें घडटा. आमच्या दोळ्यांत कुसकूट आसतना आमी आमच्या गोरकाराची सगल्यो खोड्यो काडूंक भोंवतात. मोग सगल्यो चुक्यो धांपून उडयता अशें आमकां भाग्योन पावलो म्हणटा. जरी तर आमी गोरकाराचो मोग केला वो करूंक नाचेर नदर मारुया. जायते फावटी आमी मोग सोदून रावो नाकात पूण मोग म्हणल्यार दिवप. लव इज टू गिव युअर लायफ टू युअर हजबंड. हो मोग तुज्या काजारी जिवितान एकामेकाक दी. देवाचें उतर पळयात आमकां म्हणटात पयलो जुवांव 4:12 वोड. देवाक कोणेंच कदींच पळोवंक ना. नोबडी हॅव सीन गॉड. पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सोबेन जियेता. घरकारान घरकान्नीचो, शेजाऱ्यान शेजाऱ्याचो, सासूमायन सुनेचो आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार आमी आमचे सोबें देव जियेता. आनी ताचो मोग आमचे सोबें सोपाडनायक पावला. फुलफिलमेंट द लव ऑफ गॉड अशें म्हणटात. मोगाच्या भाव भयणांदो, पयलो जुवांचो 4:20 वोड हें वाचचे आदीं आमी जायते फावटी म्हणटा आमी देवाचो मोग करता, आमी मागणें करता, पूण आमी दुसऱ्याचो मोग करिना, आमी फटकिरी. भाग्योन पावलो बरयता
जायते फावटी आमी घडये व्हडलें बायबल वाचता हांव प्रवचन करता हांव घडये हांवूय बी प्रवचन करता. जरी तर हे सगळें आमच्या भितर आसा, आमकां बायबल बाय हार्ट जाणात, आमी कॅटेकिजम ऑफ द कॅथलीक चर्च जाणाव, घडये आमी मुणयारी वो कोणूय आमी जावं, पूण मोगाच्या भावबंडांदो आमी जरी तर आमचे पोरजेचो मोग करिनाव, आमी आमच्या घोराब्यान मोग करिनाव, शेजाऱ्याचो मोग करिनाव. आमकां देवाचें उतर म्हणटा वी आर द लायर्स. सगळी रिलीजन आमी जाणाव दिसपटी मिसाक धांवता, पूण मोग ना. आमी फोट केरी आमी फोटयता. आयकात, पयलो जुवांचो 24-26 वड. हांव देवाचो मोग करतां अशें कोणूय म्हणीत, पूण आपल्या भावाचो वो भयणीचो दुवेस करीत जाल्यार ही मनशां फोट केरी. म्हज्या उतरानूय देवाचें उतर आमकां सांगता, पोत्तून वाचता आयकात. हांव देवाचो मोग करता म्हणजे हांव सगळें करता देवाचें, रिती पाळटां, मागणें करता, सगळें करता. बरी वस्त मागण्यांक वेता, बरी वस्त, पूण हें करून दुसरी वस्त गरजेची अशें कोणूय म्हणीत. पूण आपल्या भावाचो वो भयणीचो दुवेस करीत जाल्यार ही मनशां फोट केरी. आनी मुखार कितें म्हणलां तें बेस बरें आयकात, कान उक्ते करून आयकात. आपूण देखता त्या भावाचो वो भयणीचो ती मोग करिनात जाल्यार आपणें पडोवंक ना त्या देवाचो कशी म्हूण ती मोग करतल्यात. सो दिसची पडटा तुजो भाव, तुजो शेजारी, तुजी शेजान दिसची पडटात. घरांत आसात, एकूच घरांत जियेतात पूण आमी उलयना, एकूच बाराबर आमी जियेता पूण उलयना. दिसती पडटा त्या भावाचो. म्हज्यान जर तर मोग करूंक जायना जाल्यार दिसो नासलेल्या देवाचो आमी मोग कशें म्हूण करतले. आनी मुखार 21वी वड आमकां म्हणटा, खरेंच ताचे कडची आमी घेतलेली ती आज्ञा ही, जेजू कडली घेतलेली आज्ञा बागेवन जू हांव उक्तो करता. जी कोण देवाचो मोग करतात ताणें आपल्या भावा भयणाचोय मोग करूंक जाय. आयज शेजार सामाऱ्या मदीं, भाव भावा मदीं झगडीं, झुजां, दुस्मानकाय, रस्त्याक लागून झगडीं, दुर्गांक लागून झगडीं, शिमेच्या फातराक लागून झगडीं, आयज प्रॉपर्टी मॅटर्साक लागून मोगाच्या बाबड्यांत गोंयांत आमी केसी पळयल्यो जाल्यार एक भाव दुसऱ्या भावाक सुर्यानी जिवो मारता. आयज ह्या भाटाच्या आनी प्रॉपर्टी मॅटर्साक लागून कितले खून जालोले आमी पळयल्यात, कितल्या जाग्यांचेर दुस्पट दुस्मानकाय. मोगाच्या बाबड्यांदो देवाचें उतर आमकां म्हणटा तेंच, देवाचो मोग करतात तांणी आपल्या भावा भयणाचो मोग करूंक जाय. मोगाच्या बाबड्यांदो दोग जाण भावाची ही बरीशी काणी जातून जायती जाणवय आसा तुमच्या मुखार दवरूंक सोदता. आयज भावा भावा मदीं, घोराब्या मदीं, शेजार सामाऱ्या मदीं जायतो राग आसा, मोग ना. एकामेका लागीं उलयनात, एकामेकाच्या तोंडाक आमी पळयना, एकामेकाच्या दुवेसान आमी भोंवता. एकामेकाक जिवेशी मारूंक, पुलीस स्टेशनान व्हरूंक, कोर्टान व्हरूंक आमी तयार आसा. ही काणी आमकां सगल्यांक एक देख जातली. ही काणी जरी तर आमी आयकून पोत्तून चिंतलें जाल्यार आमच्या घोराब्यान, शेजाऱ्यान, आमच्या सगळ्या जाग्याचेर ही आमी ही घडणी पाळटले. दोग जाण भाव आसले, रॉकी आनी टॉमी. हो रॉकी नांवाचो भाव आनी टॉमी तांचो बापूय एक शेतकार आसलोलो. शेतान भाटांनी वावर करताले. आपल्या बापायचें हें व्हडलें भाट आसलोलें आनी ह्या भाटान हे दोगूय पूत वावुरताले. वावुरता ते व्हडले जाले आनी तांचो बापूय दुयेंत जावन सोंपलो. पूण ताच्या बापायन हे दोगूय पुतांक हें व्हडलें शेत दोनूय भाटांनी वांटून दिलीं. एके वाटेन आमचो भाव रॉकी गेलो, दुसरे वाटेन टॉमी गेलो. रॉकी हे वाटेन, टॉमी हे वाटेन. दोगूय लग्न जाले, दोगांची भुरगीं जालीं. जाल्यार तांच्या मोदें तांणी एक बॉर्डर लायन केली. एके वाटेन रॉकी आपलें शेत रोयतालो, दुसरे वाटेन टॉमी. बापायची सगळीं इन्स्ट्रुमेंट्स, होरे आनी कितें आसलो तें ताणें दोगांयनूय डिवायड केलीं. सगळें जोतां आमी डिवायड केलीं. आनी जेन्ना मदीं ती शीम आसलोली, वयर एक व्हडली नदी आसलोली, रिवर.
रॉकीन चिंतलें शेताक उदक जाय पडटलें गिमाच्या काळार, तर हें ओयलें नदीचें उदक हांव धाकटीशी पाज मारून म्हाका शेताक उजार करूंक हाडटलों. आतां तांच्या मदें मातशें दुस्मानकाय जावंक लागली. एकामेका लागीं उलयना जालीं. आनी जेन्ना रॉकीन एक फोड मारून आख्खें उदक जें रिवराचें थोडेंशें हाडलें, पूण फोर्स चड आसलेल्या कारणाक ही बाग वाडत वाडत रावली. टॉमीक दिसलें म्हजो भाव म्हजे कडेन झगडी मारूंक सोदता. म्हजो भाव दुस्मानकाय करूंक सोदता. म्हाका म्हज्या भावाचो राग येता. म्हज्या भावाक हांव जिवोच मारतलो अशें तो चिंतता रागान भरून. आनी अदीक बरो ताका जिवो मारलेल्या परस हांव आनी कितेंय करतलों, ताचें म्हाका तोंडूच पळोवपाक नाका. आनी अशें चिंतून तो आपल्या वावर करतालो. बापायचो थेवूय आसलेलो, जाणें 30 वर्सां काम केलोलीं. ह्या थेवयाक आपयता, जायते मोदेर व्हडल्यो होडयो हाडटा आनी जायते भाशेचे तरेकवार मोदेर हाडून दवरता आनी त्या थेवयाक आपयता आनी म्हणटा, पळय हो पीक पाडो जो ह्या जाग्यार शेत जालां तें विकूंक हांव शारान वेता. पूण हांव येता म्हणल्यार तूं मानायक लाय आनी ह्या जाग्यार म्हाका एक व्हडलें दुरीग बांद जे परमणी म्हाका म्हज्या भावाचें रॉकीचें तोंडूच पळोवपाक नाका. आनी हो थेवय 30 वर्सां सुमार बापायच्या बाराबर काम केल्लो. हो थेवय म्हणटा, बरें हांव करतां, तूं वच. टॉमी सगळें सांडटा आनी गांवांत हें पीक पाळो विकूंक वेता. रॉकी ते वाटेन आपलो वावर कोत्तालो. हो थेवय सांजे जाता म्हणल्यार वेळ पडच्या आदीं एक हे मोदराचें कितें तरी कोत्ता. टॉमी परतून सगळें विकून येता. ताणें ताका बांदूंक लायलेलें व्हडलें दुरीग, जाचे विशीं तोंड पळोवंक नाका म्हूण. पूण येताना टॉमी पळयता ह्या थेवयान, बापायच्या थेवयान दुरीग बांदचे सुवातेर एक व्हडली पूल बांदला, ब्रीज बांदल्या हे वाटेन तावन ते वाटेन. तो पळोवन तोटाकता. हें कितें केलें म्हज्या कार्पेंटरान? ताका हांवें दुरीग बांदूंक लायलोलें ताचें तोंड पळयना जावंक, पूण ताणें हो पूल ब्रीज बांदलो हे वाटेन तावन ते वाटेन. आनी तो वेता त्या पुला सरशी आनी त्या पुलाक धरता आनी हांसूंक लागता. आनी तेन्नाच ताचो भाव दुसरे वाटेन रॉकी उबो रावन पळयता. म्हजो भाव म्हजो कितलो मोग करता. म्हज्या घरा लागीं येवंक जाय म्हूण मोगान ताणें म्हाका पूल बांदला. रॉकी स्मायल दिता. टॉमीच्यान रॉकीची स्मायल पळोवन भुरगेपणां उगडास करून बंद जावंक जायना. टॉमी आपुणूय स्मायल दिता आनी दोगूय धांवून पुलाच्या मोदें वयर येता आनी एकामेकाक घट्ट वेंग मारता आनी म्हणटा, कितेंय चूक जाल्या जाल्यार म्हाका बोगोस. तुंय बी हें उदक उजार कर. आयज तावन आमी मोगान भोवया. आमचीं भुरगीं तुजीं भुरगीं आमी बाराबर जिवया. भाव भावाचो मोग उक्तो करुया. मोगाच्या भाव भयणांनो, ही घोंडी घोडल्या उपरांत टॉमी चिंता ही बरी कोरणी म्हज्या थेवयान केल्या. तो थेवयाक मेळोंक वेता ताच्या उपरांत आनी थेवयाक सांगता, पळय जिवीतभर तूं म्हज्या बाराबर रावतलो. 40,000 तुका हांव सॅलरी म्हयन्याक दिवंक तयार आसा. आनी तेन्ना हो थेवय अशें म्हणटा, पळय म्हाका तुजी सॅलरी नाका, म्हाका हें काम नाका. तुका जाय पडटा तेन्ना हांव येतलों. पूण हांवें ह्या जाग्यार तुवें म्हाका दुरीग बांदूंक लायलोलें रागाचें हांवें मोगाचो पूल बांदला. असले मोगाचे पूल आनीक जायत्या जाग्यांचेर बांदूंक जाय ते बांदूंक हांव वेतां. आनी ताच्या दोळ्यांतल्यान दुकां गळटा. हांव कसलो मनीस जालो. रागान भोंवलोलो मनीस, दुस्मानकायेन भोंवलोलो मनीस, पूण ह्या थेवयान म्हाका देख दिली. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज आमी आमच्या घोराब्यान, कुटुंबान, शेजार सामाऱ्या मदीं, काजारी जिवितान रागाचे दुर्गां बांदतांव वो मोगाचे पूल बांदतांव. आयज आमकां सैग आसा. जीं दुर्गां आसात रागाचीं, दुस्मानकायेची मोडात आनी मोगाचे पूल बांदात. जांचे लागीं तुमी उलय नासलेलीं जायतीं वर्सां, स्मायल दियात. मदर तेरेसा म्हणटा, स्मायल कॅन चेंज द वर्ल्ड. एक बरी स्मायल दियात. तांचे लागीं उलयात. एकामेकाचो मोग करात. गिरेस्काय भांगार आनी जमीन घेवन कोण स्वर्गार वेतलो. स्वर्गार आमी गेल्या उपरांत आमकां फकत एकूच विचार आसतलो, कितें बरी कोरणी तुवें केल्या. देव विचारचो ना कितलें भांगार जोडलां,
कितल्यो जमिनी घेतल्यात व कितल्या तुवें दूड एकठांय केल्यात एकूच प्रोश विचारतलो, दाखोय तुज्यो बऱ्यो करण्यो. जिविताचें पुस्तक उक्तें जातलें, दाखोय तुज्यो बऱ्यो करण्यो. बरो वावर केला जाल्यार ये म्हज्या सुखान वांटो घे. बरो वावर करूंक ना जाल्यार वच त्या इफेर्नान, रागान जियेला, दुस्मानकायेन जियेला. आयजूच आमी मेली जाल्यार मोगाच्या भाव भयणांनो, चिंतुया, स्वर्गार आमी वेतोल्यांव इफेर्नांत आमी वेतोल्यांव. रागान बोल्लोलो मनीस इफेर्नाच्या नश्टाक सांपडटा. आनी ताका लागून लाजरसाच्या जिवितान आमी नदर मारली जाल्यार लाजरस म्हणटा, म्हज्या भावांक वचून सांग. आनी तेन्ना बरयलोलें आसा, तांकां सांगूंक प्रवादी आसात, तांकां सांगूंक देवाचें उतर परगट्टले मनीस आसात. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज आमच्या कुटुंबान आमी मोगान जिवंक वावरुया. आमच्या फामिलीन जांचे लागीं आमी उलयना तांचे लागीं आमी उलोवंक प्रयत्न करुयात. घोडे आमची चूक जाल्या, घोडे तांची चूक जाल्या, कोणाची चूक जाल्या ती पळोवन आमी रावचे न्हय. पूण जाता जाल्यार दुसऱ्याच्या मोगान भोवंक, राग सोडून मोगान बाराबोर आमी मेळावे करूंक. आयज आमकां समुदाय आसा, आमकां सायबीण आमी हाडटा, हे सगळे सोयेक आमकां मेळटात. एकामेकाच्या मोगान भोवंक आमकां इगोर्ज मात हे सोयेक दिता. कितले मेळावे नाताळाच्या काळार जातात, कितले मेळावे हेर दुसऱ्या काळांनी जातात. आमी सोयेक घेवया दुसऱ्या लागीं उलोवंक. पयलो जुवांव, तिसरो आवेसफोर, 15वी वोड एक स्पश्टपणे आमकां एक बालो कसो मागता. पयलो जुवांव 1 जॉन 3:15 कोण नोकत ती वाचात, हे देवाचे उतर बरोवन दवरात. एक बालो कसो आमकां, कोण मोग करिनात तांकां पळयात, मोग करिनात ती मोरनातूच आसात. एके भाशेन जी कोण मोग करिनात मोरनात आसा म्हूण भाग्योन जुवांव आमकां म्हणटा. जी कोण मोग करिनात तांच्या तोंडाक पळयल्यार आमकां गमता, राग तोंडार दिसती पडटा, काडोक पडलेलो दिसती पडटा, शांती ना, न्हीद पडना, न्हिदोंक गुडयो घेवच्यो पडटात. मोगाच्या भावनो, कित्याक लागून असलें जिवीत आमकां जाय. भाग्योन जुवांव म्हणटा, मोग करिनात ती मोरनात आसात. आपल्या भावाचो वो भयणीचो दुवेस करतात ती मनशां प्राणघातकी. आपल्या भावाचो वो भयणीचो मोग करिनात ती प्राणघातकी. कोणाचो घात आमी करता मोगाच्या भाव भयणांनो, ताचोय घात आमी करता आनी आमचोय घात करता. जो मोगान भोंवना, जो रागान भोंवता, तो मनीस आपली भलायकी पिड्ड्यार करता. आयज कितले कॅन्सर, ट्युमर कारण जावन आसा आमी रागान भोंवल्यांव. प्राणघातकी तूं दुसऱ्याकूय मारता, तुकाय मारता. जो कोण मोगान भोंवना, रागान जियेता, दुस्मानकायेन जियेता, तो आपणाच्या जिवितान सुखी आसना, घोराब्याक फामिलीचो सुसेग पिड्ड्यार कोत्ता, वेल्यान दुसऱ्याचोय सुसेग पिड्ड्यार कोत्ता. प्राणघातकी म्हणलेलें आसा. खंयच्याच प्राणघातक्या सोबीं मुखार बरयलां, सासणाचें जिवीत केन्नाच उरोना म्हूण तुमी जाणात. कोणूय प्राणघातकी जो मोगान जियेना, रागान जियेता, ताचें सगळें सासणाचें जिवीत, स्वर्ग सासणीक जिवीत केन्नाच उरोना म्हूण हांव तुमकां सांगता अशें भाग्योन जुवांव बरयता. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज आमी जायते देवाचें उतर आयकलां. सोंपोवच्या आदीं परतून उगडास करता. थोडोसो वेळ आमचो जिविताचो उरला आसतलो, आमी नकळो केन्ना आमी मरतले. आयज हें देवाचें उतर आयकतना जण एकल्यान नियाळ करचो. जाय तूं खंयच्याय बेसार आसा, तूं लग्न जाला, तूं एकटोच आसा, तूं घडये कसलें मुण्यारपण घेवन आसा, याज्ञीक, वो तूं सिस्टर नान, कोणूय तूं जावं, जण एकल्याक खंय ना खंय आमकां मनशां मेळटात आनी आमी घडये रागान भोंवता. नियाळ करून पळोवया कोण तो मनीस जाचो हांवें राग धरला. घडटा जाल्यार त्या मनशा तांय कशें आमी बरेपणान भोवंक जाता. देवा लागीं मागुया आमकां कृपा दिवंक. ही देवाची कृपा जेन्ना आमकां मेळटा, पवित्र आत्म्याची बासावणी आमकां मेळटा, पवित्र आत्म्याची घोटाय आमकां मेळटा, मागण्यांतल्यान जेन्ना आमी ताचे पासत मागता तेन्ना आमकां देव सोयेग उक्तें करतलो आनी ह्या सोयेगांतल्यान आमच्यान ताका बरेपण करूंक जाता. पयलो जुवांव, दुसरो आवेसफोर, 9वी वोड. जी कोण आपूण उजवाडांत आसात म्हणटात, पूण आपल्या भावाक वो भयणीक जोडटात, ती अजून काळोखान आसात. पूण जी कोण आपल्या भावा भयणाचो मोग करतात, ती उजवाडान जियेतात. आमी भावा भयणीचो मोग करता
आमी उजवाडान जियेतली मनशां जाता तांकां आड्ड लावन पडोवनशी करूंक कांयच ना. आपल्या भावाचो ओ भयणीचो दुयेंस करतात ती काळोखांत आसात. काळोख सगळे सायडीन काळोख आमकां आनी काळोखांत चलतात. असलीं मनशां आपूण खंय वेतात तीच नकळत. कित्याक काळोखान तांचे दोळे कुड्डे केल्यात. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज आमी काळोखाची मनशां वो उजवाड्याची मनशां जण एकल्यान नदर मारुया. आनी सोंपयच्या आदीं मोगाच्या भाव भयणांनो, मोगाची मनशां कोर म्हूण आमी मागुया. दर दिसाक कासकी मागण्यांतल्यान मिसाचे भेटेंतल्यान आमी आमचें काळीज देवाक भेटोवया आनी म्हणुया, कोर सायबा म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. जेजूचें काळीज कसलें? जेजूचें काळीज मोगाचें. जेजूचें काळीज भावार्थाचें. जेजूचें काळीज समजिकायेचें. जेन्ना आमी मागतले जेजू कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें मोगान भरलेलें. आमी तो तेर्स म्हणटा दुलोबा काळजा जेजूच्या. दुलोबा काळजा कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. ही उतरां आमी नियाळुया आनी जेजू लागीं मागुया. ह्या वर्सांत आमी जो राग आमच्या काळजान आसा, जी दुस्मानकाय घडये वर्साच्या वर्सा पिळगेचे पिळगेक आसलेली ही दुस्मानकाय जेन्ना आमी काबार करतले, मोगाच्या भाव भयणांनो, म्हजे उतर बरोवन दवरात. तुमच्या जिवितांत जायतीं भेसांव येतलीं. तुमच्या भुरग्यांची भायर वचपाचें जावंक ना जातलीं. तुमच्या घरांत आसलेली पिडा नश्ट काबार जातलीं. तुमच्या जिवितांत आसलेली शांती दुस्पोट दुस्मानकाय आनी सगळे तरेचे नश्ट वेतलीं. कित्याक ज्या जाग्यार राग काळोख आसता त्या जाग्यार सैतान तो गराबो आपलो करता. पूण ज्या जाग्यार मोग शांती आसता, जेजू त्या गराब्याचो धनी आसता. चॉयस इज योर्स. तुका जाय तें तुजें विचून काडूंक जाता. बरें ओ वायट, मोग ओ दुस्मानकाय. तर आमी देवाक उलो मारुया. शेवटाक सगळे आमचे दोळे बंद करुया. भोव सुर्गींच्या बापा, खेरीतपणी तूं आमकां मोगान जिवंक उलो मारता. भाग्योन जो हांव म्हणटा, देव म्हणल्यार मोगूच. सुमया, ह्या वेळार आमचें काळीज आमी तुका भेटयता. कितें आसा आमच्या काळजान? नाटकाय, दुस्मानकाय, राग, दुस्पोट आमच्याच घरच्यांचो. ह्या वेळार जेजू तुजो मोग हे तुज्या देवाच्या उतरांतल्यान आमच्या काळजान भितर सरला. आमचें जिवीत आमी नियाळ्ळां. आयज तावन आमी मोगाची मनशां जावंक, आमच्या घरच्याताय मोगान भोवंक, शेजाऱ्याताय मोगान जिवंक तूं आमकां आयतें कोर म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बापाचे, पुताचे, पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.